गोयच्या भूमिपुत्रांक मुनकार म्हण आपूण कशिल्ल्या जमिनाचो आनी आपूण राविल्ल्या जाग्याचो हक्क मेळपाक वर्सान वर्स हाल सोंसचे पडटा। जो येता तो येणावळ मंत्री बेगीन केशी सोंपोवपाचें उतर दिता खरें, मात प्रशासनाच्या बेजबाबदारपणाक लागून मुनकाराचे प्रश्न तशेच पडून आसात। भूमिपुत्र गोंयकारांक मुनकार आनी तांच्या जाग्यांचेर हक्क मेळना। कितलीशींच वर्सां मुनकारांक कश्ट काडचे पडटात। मुनकार आनी नामांतरणाच्यो मेळून 16,000 सुमार केशी मामलेदाराच्या कचेऱ्यांनी हुमकळून पडल्यात। नवो येणावळ मंत्री बाबूश मोन्सेरातान हुमकळून उरिल्ल्यो केशी बेगीनूच निकालात काडपाचें उतर दिलां। हाचे फुडें तारीख पे तारीख दिवचे ना अशें बाबूश म्हणटा। आमचे ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टरान बाबूश मोन्सेरात हांवें सांगलां ते मुणकार केस आपण क्लियर करता म्हणून 6 म्हयन्या भितर। हें बरें स्टेप, पूण सांगपा म्हळ्यार तो कितको करतलो तें आमकां कांय खबर ना। 2021 उच्च न्यायालयान हुमकळून उरिल्ल्या मुनकार केशी विशीं हुस्को उक्तायल्लो, मात तरीकय परिस्थिती सुदरूंक ना। मात केशी हुमकळून उरतात तरी कित्याक? केशी झगडपी कांय याचिकादारांनी सांगिल्ल्या प्रमाण दिल्ल्या तारखेर मामलेदार आसना। कितलेशेच फावटी इलेक्शन ड्युटी खातीर 2-3 म्हयने केशी फुडें धुकलतात। त्या भायर कितलेशेच फावट मामलेदार पणजे बसके खातीर गेल्ल्यान केशी फुडें धुकलतात। हे आमचे एक्सपिरियन्स प्रमाणे कोर्टां ते मामलादार आहाय ते डेट डिलेज रावताय। कोण इलेक्शन ड्युटी आहा, कोण हिंगा आहा, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम आहा, ते केस पळय आहा त्या दिसा आनी डेट पडटाय। ताका एक स्पेशल मामलादार आसपा जाय हेच केस डिसायड करपाक, ताका आनी इलेक्शन ड्युटीक घालप ना। हे पळय डेट फिक्स करता ते हांव सजेस्ट करूंक सोदतां। गोंयभरच्यान 2-3 बशी बदलून लोक केशीक मामलेदारांच्या कचेरेंत येतात, पूण तांकां सुनावणी फुडें धुकलिल्ल्यान परत वचचें पडटा। आतां हे लोकांक खरीच थाकाय मेळटली काय नव्या सरकाराचें परत एक नवें आश्वासन हे येता ती वर्सांत सांगतली। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।